पणजेचो फॉन्टेन्स आणि मळा वाठार सदांच पर्यटकांक खातीर एक आकर्षण जावन आसा। घरांची रचना, रंगांची रचणूक, वास्तुशिल्प अशी रस्ते पर्यटकांक आकर्षित करता। हाका लागून फाटल्या कांय वर्सांनी ह्या वाठाराक भेट दिवपी पर्यटकांचो आंकडो वाडत आसा। आता अमेरिकेतल्या आर्किटेक्चर डायजेस्ट ह्या नेमाळ्यान ही गजाल स्पष्ट केल्या। नमस्कार, हांव प्राची गांवकर। भांगरभूंयचे विशेष कार्यावळी सगळ्यांक येवकार। आर्किटेक्चर डायजेस्ट नेमाळ्यान हालीं संवसारांतल्या 11 सोबीत नेबरहूड वा वाठारांची वळेरी जाहीर केल्या। ते प्रमाण पणजेंतलो फॉन्टेन्स वाठार संवसारांतलो सोबीत वाठार म्हणून 6वे सुवातेर आसा। पोर्तुगेज काळांतली घरां, बांदकाम शैली, घरांची रचना, रंगांची रचणूक, हांगाचे ल्हान रस्ते, लागसारची ल्हान न्हंय हाका लागून हे वळेरेंत फॉन्टेन्स वाठाराची निवड जाल्या। फॉन्टेन्स हे नाव फॉन्ते फिनिक्स ह्या उतरावयल्यान आयला। पोर्तुगेज काळात दर वर्सा घराक परतून रंगप हो नेम आशिल्लो आणि फॉन्टेन्सांत रावपी लोक आयज लेगीत हो नेम पाळटात। भोंवतणी आशिल्ल्या रंगीत वाठाराचे हे एक कारण। हांगाच्या रस्त्याच्या नावांनी पोर्तुगेज उतरां मेळटात, जशी कोर्टे दी ओइटेरो आणि रुआ 31 डी जानेरो रूट। कांय इमारती जरी इबाडल्यात तरी तांची सोबीतकाय अजून तिगून उरल्या। तांबड्या टायल्साचे छत, चमकदार रंगाच्यो वणटी, बाल्कनी, सोबीत पोर्चेस लक्ष ओढून घेतात। स्मार्ट सिटी खाला फॉन्टेन्स आणि मळा वाठारांनी वेगवेगळी कामां जाल्या। तातूंत जमनी पोंदच्यान लायटीची लायन घालप, LED दिवे लावप, रस्ते आनी फुटपाथी सुदारप, रंगप, भौशीक सुवाती विकसीत करप हांचो आस्पाव जाता। हाका लागून ह्या वाठाराची सोबीतकाय वाडल्या। आर्किटेक्चर डायजेस्ट ही संस्था 1920 सावन चलता। ही संस्था आपल्या नेमाळ्यांतल्यान वास्तुकला, पोरणी वास्तुकला, नवीन डिझायन आदी मळार केल्ले अभिनव प्रयोग उजवाडायता। ह्या नेमाळ्यात संवसारभरांतले नामनेचे वास्तुशिल्पी आणि डिझायनर हांचो आस्पाव आसा। घराची सजावट, भोवडी, संस्कृताय ह्या विशयांतल्या नव्या प्रयोगांची माहिती ह्या नेमाळ्यांतल्यान मेळटा।